जेजूक आमचे मते येवकार दिताना आमी गायन घेवया A37 वंदोन तुका. सोर्गीच्या बापा वंदोन तुका, साश्टांगी पडून नमन करता. सोर्गीच्या बापा वंदोन तुका, साश्टांगी पडून नमन करता. तुजो मोगोळ आर्गां दिता, तुजो शब्द आयकून तयार आसा. तुजो मोगोळ आर्गां दिता, तुजो शब्द आयकून तयार आसा. देवाच्या पुता वंदोन तुका, मारीच्या भुरग्या आमच्या बाबा. देवाच्या पुता वंदोन तुका, मारीच्या भुरग्या आमच्या बाबा. तुजो मोगोळ उत्तर दिता, काळजांत तुजो पाटलाव करता. तुजो मोगोळ उत्तर दिता, काळजांत तुजो पाटलाव करता. होय सोर्गींच्या बापा, वंदोन तुका. साश्टांगी तुजे पडून आमी तुका नमन करता. तुजो मोग ओळखून आर्गां दिता. तुजो शब्द आयकून तयार आसा. होय मोगाळा जेजू, तुजे मुखार आमी हाजीर आसा. सगळ्या वैभवान तूं आमचे मुखार हाजीर आसाय. ह्या उंड्या रुपान तुजे सोबीत मुखामळ पळोवन आमचें काळीज दादोसता. तुजें मुख पळोवन आमचें जिवीत मुरगडटा. होय जेजू, तुज्या ह्या आसण्या खातीर आमी तुका आर्गां दिता. आनी सगळे खालतीकायेन ह्या वेळार मान बागावन आमी तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. ह्या वेळार ल्हान ल्हान वळींनी नमस्काराची मागणी आमच्या सोम्या मुखार उबारुया. जेजू, तूं जिव्या देवाचो पूत, हांव तुका नमस्कार करता.
जेजू म्हज्या सरवंडारा, हांव तुका नमस्कार करतां. जेजू तूं म्हजो इश्ट, हांव तुका नमस्कार करतां. जेजू तूं वाट सोत आनी जिवीत, हांव तुका नमस्कार करतां. नमस्कार तुका करतां, मोग आमचो तुका दितां. नमस्कार तुका करतां, मोग आमचो तुका दितां. जेजू तूं म्हजो बरो गवळी, हांव तुका नमस्कार करतां. जेजू तूं संवसाराचो उजवाड, हांव तुका नमस्कार करतां. जेजू तूं म्हजो राखणदार आनी सांबाळणार, हांव तुका नमस्कार करतां. ही सगळी आमची नमस्काराची मागणी एकठांय करून आनी एकदां हें दुलपद आमी गावया. नमस्कार तुका करतां, मोग आमचो तुका दितां. नमस्कार तुका करतां, मोग आमचो तुका दितां. जेजूचेर तुजे दोळे लाय. जेजू कडेन उलय. हो खेरीत वेळ आमकां दर एकल्याक दिला ताणें आपल्याचो मोग अणभवूंक, आपल्या मोगाचो ठाव घेवंक. हे आमच्या सोम्याक सगल्या बरेपणा खातीर आमी आर्गां दिवया, दिनवासुया. कितलो व्हड संतोश आमकां ही संदी ताणें आमकां दिल्या आपल्या सांगाता हो वेळ सार
ह्या पवित्र ओरान आमी अबॉर्शनाचेर नियाळ करतना अबॉर्शना विरुद्ध जे कितें वावर चालू आसा ताचे खातीर मागुया. जे कोण वावुरतात अबॉर्शना पासत ताचे विरुद्ध तांच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासुया. जेजू, हे जिविताचे देणे तुवें आमकां दिलाय. आमच्या आवय बापायनी जोरी तर आमकां ह्या संवसारांत हाडूंक नासली, आमी ह्या वेळार तुजी मोहिमा गावूंक पावची नासली. ह्या खातीर तुका दिनवासता हांव जेजू. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. वर्शीप यू जीसस. वाखाणी तुका जेजू. आर्गां तुका जेजू. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया. हालेलुया. थँक यू जीसस. हालेलुया. हालेलुया. जीसस. जीसस. थँक यू जीसस. आर्गां तुका जेजू. स्तुती आणि वाखाणी तुका वंदन. जेजू. हालेलुया. Thank you, Jesus. हालेलुया. Thank you, हालेलुया. Jesus. Praise Thank you, you, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. ल्हान ल्हान वळींनी तुज्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आर्गां दिनवास उबार. Thank you, Argan Jesus. tuka Argan Jesu, tuka Moima Jesu. tuka Vakarni Jesu, tuka Jesu. Stuti Thank you, tuka Jesus. Jesu. Praise you, Jesus. Hallelujah, Glorify your hallelujah, great and holy hallelujah. name. Thank you, Praise Jesus. you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bapa tuka argadita tuja moga gayon korta. Bapa tuka argadita tuja moga gayon korta. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Praise you, Jesus. Jesus. Thank you, Vakarni Lord. tuka Jesu. Stuti tuji Jesu. Hallelujah. Moima Praise tuka you, Jesu. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. मोगला जेजू हे वेळार जरी तर आमी तुका वाकाणटाव दिन वाचताव हें तुजेंच देणें आमकां. हे देण्या खातीर हांव तुका दिन वाचतां जेजू. आर्गां तुका जेजू. मोहिमा तुका Thank you, जेजू. Jesus. स्तुती आनी Argan tuka वंदन Jesu. तुका जेजू. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise you, Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Thank Hallelujah. you, Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise you, Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Glory and praise Hallelujah. to thee, Praise Lord. you, Jesus. Hallelujah. Worship you, Lord Hallelujah. Jesus. Thank you. Bapa tuka argadita tuja moga gayon korta. Bapa tuka argadita tuja moga gayon korta.
Thank you, Thank you, Jesus. Jesus. Praise you, Praise you, Jesus. Jesus. Glory Vakarni to tuka the Lord. Jesu. Hallelujah. Argan tuka Jesu. Hallelujah. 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 Thank you, Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Thank you, Jesus. Jesus. Praise Praise you, you, Jesus. Jesus. Thank you, Lord. Worship you, Hallelujah. Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. मोगला जेजू सगल्यांच्या जिवितांत तूं बरेपण हाडटाय पूण जायतीं जाणां तुका वाखाणनात दिन वाचनात तुजो मोग करिनात तांच्या नांवान हे वेळार आमी तुका दिन वाचता आमी तुका सांगता आमी तुजो मोग करता म्हूण आर्गां तुका जेजू मोहिमा तुका जेजू Thank you, स्तुती आनी वंदन Thank तुका you, जेजू Jesus. हालेलुया Thank you, हालेलुया Jesus. हालेलुया Hallelujah. praise you Thank you, Jesus Jesus. thank you Jesus Praise you, all Jesus. glory Worship and you, praise to Jesus. thee O Lord hallelujah Thank you, hallelujah Jesus. Thank you, Jesus. ह्या वेळार देवाचें उतर आमकां कितें सांगता तें आयकुया हे गायन आमी घेवया ओ द वर्ड ऑफ माय लॉर्ड N27 Jeremiah chapter 1 ह्या वळींचो उगडास कोत्ताना ह्यो वळी गायतना आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आमच्या दर एकल्याच्या जिविताच्या देण्या खातीर आर्गां दिवया आमच्या दर एकल्याचे जिविता पासत देवाक दिनवासुया आमच्या आवयच्या कुसव्यान थावन आमकां देवान राखल्याय सांबाळल्याय हे आमच्या सोम्याक आमचे उपकार आठोवया Oh, the word of my Lord, deep within my being. Oh, the word of my Lord, you have filled my mind. Before I formed you in the womb, I knew you true and true. I chose you to be mine. Before you left your mother's side, I called to you, my child, to be my son. Oh, the word of my Lord, live within my being. Oh, the word of my Lord, you have filled my mind. I know that you are very young, but I will make you strong. I'll fill you with my word, and you will travel through the land, fulfilling my command, which you have heard. Oh, the word of my Lord, deep within my being.
जेरेमियस प्रवाद्याच्या ह्या उतरांचेर आमी नियाळ करूया. O the word of my Lord, deep within my being. O the word of my Lord, you have filled my mind, you have filled my heart, you have filled my soul. Before you formed me in the womb, you knew me true and true. You chose me to be yours. Before I left my mother's side, you called me your child to be your sign. Yes, Lord Jesus, you have chosen me to be yours. Yes, I am yours. I claim this from my forehead to my heel. I claim your presence in my life totally. I surrender everything into your mighty hands, Lord. जेजू, सगळें म्हजें जिवीत, म्हजें पुराय जिवीत हांव तुका समर्पीत करतां. Human life must be respected and protected absolutely from the moment of conception. From the first moment of his existence, a human being must be recognized as having the rights of a person. Donum vitae, number 1. ह्या दाखल्या वरवीं आमच्या बाब साहेबान ही आमकां शिकवण दिल्या. द गिफ्ट ऑफ लायफ हे डॉक्युमेंटाचें नांव. आमच्या आवयच्या कुसब्यान थावन पयले घडयेक थावन आतां मेरेन आमचें जिवीत देवाक मोलाचें. आनी हें मोलादीक जिवीत आमचें आमी जेजूक समर्पिता. पोप पॉल द सिक्स्थ हाणें हुमाने विते हो आनी एक दाखलो काडलोलो. हातूंत ताणें रोमन कॅथलिक्स आनी क्रिस्टियन्स हांचे खातीर खेरीत भाशेन हो दाखलो बरयलो. आनी दुसरेय गव्हर्मेंट ऑफिशियल्सांक आनी पब्लीक अथॉरिटीजांक तो म्हणटा टू क्रिएट लॉज दॅट अपहोल्ड द नॅचरल मॉरल लॉ and to refute those that oppose it, specifically rejecting population control policies and forced sterilization or abortion programs. आयज आमी 50 वर्सां हाचो उगडास कोत्ता. 50 years since the legalization of abortion. जे गव्हर्मेंट अथॉरिटीज जांच्यांनी हे निर्णय घेतले गोडे ते चुकल्यात. आपली वाट गोडे सांडल्या जेजू. तांचे भाशेन जायते पावटी आमी आमची वाट सांडल्या जेजू. वी हॅव लॉस्ट आवर वे, बट यू लीड अस ऑन. यू चर्न आवर हार्ट्स. Your presence brings this change, this metanoia. तुझे आसने जेजू म्हजें जिवीत बदलतलें.
हें सगळें जिविता आड जें मौन आसा तें तूं नाच कर जेजू. तुजे पोदवेन देंवचाराचे ताळणेंतली आमकां निवार. Galatians chapter 1 verse 15. But when he who set me apart before I was born and had called me through his grace. होय जेजू, तुजे कुरपेन तूं आमकां आपयताय. आमकां तुवें कुशीन काडून दवरलें तुजे वर्ते मोहिमे खातीर. Yes, Jesus, you have kept us apart to praise you, to worship you, to glorify you for this gift of life. Your grace is sufficient for us, Lord. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस अबॉर्शना विशीं अशें उद्गारता. Abortion was always unacceptable, regardless of whether a fetus is fatally ill or has pathological disorders. He also urged doctors to help women bring to term even pregnancies likely to end in the death of a child at birth or soon after. The question he is asking us: is it legitimate to take out a human life to solve a problem? Is it permissible to contract a hitman to solve a problem? These are the questions our Pope Francis is posing before us, pricking our conscience. Yes, Jesus, there are many people through whom you guide us to walk in the path of your truth, in the path of your life, and on your way. The world's compassion will encourage women to have an abortion so they can follow their dreams and be successful. The compassion of Christ links arms with women and helps them believe that they will be great mothers. Most importantly, it equips them with resources to continue following their dreams even after having their baby. The words of Pope Francis. ह्या वेळार
अबॉर्शना विरुद्ध जे कितें वावर चालू आसा. All the people who are working against abortion, who are working towards making this abortion act, the legalization, that it may be illegal to do abortion. You enlighten our government authorities with your Holy Spirit, Lord. ह्या वेळार सगळ्या आवयां खातीर मागुया जीं कोण अबॉर्शन करूंक सोदतात, जांकां ताळणी जाता अबॉर्शन करूंक, तांचे पासत ह्या तेर्सांतल्यान आमी मागुया. गायनाचे जेल्यार घेवया D25, जेजूच्या काळजाचो तेर्स आमी करतले हांव. D25. Christaच्या होत्म्या माथा पोवेत कोण, क्रिस्ताचे कुडी मोचे तारण कोण, क्रिस्ताच्या Citan makai tuja gayani tu makalipo veglo hausoru kodits manatlo tu matavatai mona chavela tu matahapo tu je sorshio tu mataforma bohota sangati tu kavalkancha. बोल्या आणि निटवायच्या काळजा जेजूच्या दुलोबा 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 काळजा जेजूच्या
कोतावीन काळजांक वर मारयेच्या बोल्या आनी निटवायच्या काळजा जेजू कोर म्हजें काळीस तुज्या काळजा सारकें जा तूं म्हजो मोग जा तूं आमचो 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 मोग तुलोबा काळजा जा तूं आमचो मोग जा तूं आमचो मोग जा तूं आमचो मोग जा तूं आमचो मोग जा तूं आमचें साल्वासांव बोल्या आनी निटवायच्या काळजा जेजूच्या दुलोबा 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 काळजा जेजूच्या कोतावीन काळजांक वर मारयेच्या आमचे साल्वासांव बोल्या आनी निटवायच्या काळजा जेजूच्या जे काळीस तुज्या काळजा सारकें काळजा जेजूच्या जा तुमचो मोग जा तूं आमचो मोग जा तूं आमचो मोग दुलोबा काळजा जेजूच्या दुलोबा काळजा जेजूच्या दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं आमचो मोग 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 जा तूं म्हजें साल्वासांव बोल्या आनी निटवायच्या काळजा जेजूच्या दुलोबा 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 काळजा जेजूच्या कोतावीन काळजांक वर मारयेच्या जा तूं म्हजें साल्वासांव भोव पवित्र काळजा जेजूच्या चुरचुरें आमचें कोर कोतावीन काळजांक वर मारयेच्या विनोदी कोर आमचे पासून ह्या वेळार आमच्या जिवितान कोणे तरी आमच्या इश्टान आमच्या गोडे सोयऱ्या दायऱ्यांनी अबॉर्शन आदारलां जाल्यार तांचे खातीर मागुया तांच्या नांवान ह्या वेळार जेजू लागीं बोगसणे मागुया Bring to mind all the people whom you remember who might have indulged into abortion. तांचे चित्र तुज्या तोंडा मुखार हाड तुज्या दोळ्या मुखार हाड ताचे खातीर माग ताच्या नांवान जेजू कडेन बोगसणे माग Jesus, I ask your forgiveness
In the name of this brother or sister. जेजू, ह्या म्हज्या भावा आनी भयणीच्या नांवान तुका हांव तुजे लागीं बोगसणें मागतां. Somia Kaklutkor, Krista Kaklutkor, Somia Kaklutkor. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या सोम्या मुखार उबारुया. कसली गरज आसा आमच्या जेजूक सांगुया. आमचो जेजू सगळे आमचें जाणा, सगल्यो आमच्यो गरजो तो वळखता, पूण तरी आसतना ताका जाय आमी ती ताचे मुखार व्यक्त केल्ली. ही आमची मागणी ताचे मुखार दवरलेली आमकां ताका जाय. जे भाशेन एमावसाचे वाटेर ह्या दोग शिसांनी जेजूक म्हणलें आमचेशी राव, तेच भाशेन आमी जेजू लागीं मागुया. जेजू, आमचेशी तूं राव. सगल्यो आमच्यो गरजो जेजू मुखार दवरुया. जेजू, मागता सगल्या दोतोरां खातीर. हे दोतोर तुवें नेमल्यात तांकां सगल्यांक जिविताची राखण करूंक. ही आपली जबाबदारी जायते पावटी ती विसरतात जेजू. पेशंट येता आनी विचारता दोतोरा लागीं म्हाका अबॉर्शन करूंक जाय, आनी हो दोतोर ताका आदार दिता हें जिवीत नास करूंक, हें जिवीत काडून घेवंक. देवाचे रोचनेचो वावर आपल्या हातान इबाडटात. तांचे खातीर आमी मागता जेजू, तांची मनां उजवाडाय. तुज्या पवित्र आत्म्याची जाणवाय ताका दी जेजू. विश्वासान मागता बापा, आमचे मागणे आयकून घे. मोगला बापा, हांव मागतां ज्यो अस्तऱ्यो हे वेळार चिंतात अबॉर्शन करूंक, हो घोडे वाटेर आसात अबॉर्शन करूंक, तुजी शक्ती तुजी कृपा तांचेर वतोय हे वेळार. आनीक हें पातक तीं आदारूंक वेतात तांकां आडाय. आनीक जो जीव तुवें तांच्या कुसव्यांत घातला ते जिवाक जोल्मांत हाडूंक तांकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेना
मोगला बाबा, ह्या कायद्याक लागून जायतीं जाणां भियेन आसतना ऑबॉर्शन करतात आनी जायतीं जाणां दुसऱ्यांक बुद्ध पासून दितात ऑबॉर्शन करूंक. मागता बाबा, जीं कोण बुद्ध दितात वोस ऑबॉर्शन कर, ऑबॉर्शन करूंक केल्यार कांयच वायट ना. दोतोर पासून बुद्ध दितात ऑबॉर्शन करूंक. मोगला बापा, तांचे मोना उजवाडाय म्हूण हांव मागतां. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. जेजू, ह्या वेळार मागता सगल्या आवयां खातीर जांकां भुरग्याचें देणें ना आनी जेन्ना तांकां भुरगें संभोवता तांच्या कुसव्यान थोड्या म्हयन्यांनी वो पयल्याच ट्रायमेस्टरान तांचे भुरग्यांचें जिवीत सोंपता, मिसकॅरेजी जातात आनी असल्या ह्या मॅडिकल कारणांक लागून तांकां अबॉर्शन करचें पडटा. ती रडटात जेजू. ह्यो आवयो दुखां घडोयतात कित्याक तांकां हें वायट करूंक पडटा. तांचे खातीर आमी मागता. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. आमची ही सगली मागणी आनी हेर सगल्यो गरजो जेजू तुजे मुखार आमी उबारता आनी तुवें आमकां हें सोबीत मागणें शिकयलां तें आमी बाराबोर उद्गारता. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांणीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमी हें गायन घेवया R35 संस्काराक इतल्या वर्त्या. संस्काराक इतल्या वर्त्या साश्टांगी नोमान करता, सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवादोर नवो दवरता. सोयबाचे विशय आमचे घुस्पता गुटा मुखार, तिवाडो आमचो
विषय दिना प्रीतीच्या पापाक आमच्या जोयतीवोन पोताच्या मुरगोटून काळजा तोडा भोंदुया वाकाडुया उपसोल्या तांचे मोदलो मोगाच्या पवित्र आत्म्या संसार को खालते बोना मांदिया ससना ससना तुवें तांकां सर्गींचो उंडो दिलोय सगळ्या सुवादांचो उंडो तो प्रार्थया सर्वेस्परा एका अजापांच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या पुता जेजूच्या कोश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरलाय ह्या भोव पवित्र संस्काराक आमी फावो तो मान दिवंक फावो ती भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तुवें आमकां फावो केल्या ती सोडवण आमी भोगूंक पावूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. उदीक करून आमचो जेजूचो आशिर्वाद घेतना सगलीं भावां भयणां आनी सगळीं जे ओतमे ल्हान भुरग्यांचे घोडे गौर पाठाक लागून तांकां ह्या संवसाराचें जिवीत फावो जावंक ना तांचो उगडास करून सगल्यांची काळजांय घोडे दुखी जाल्यांत जायते फावटी जायतीं जाणां अबॉर्शन करतात आनी उपरांत आख्खें जिवीत भर ह्या पातकाचो भार घेवन जियेतात असल्याय भावां भयणांक समाधान आनी शांती फावो कर म्हूण मागतना हो आशिर्वाद सगल्यांचेर मागुया. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in Christ with every spiritual blessing in the heavenly places, even as he chose us in him before the foundation of the world, that we should be holy and blameless before him. Ephesians chapter 1, verses 3 to 4.